जिवन जेजू क्रिस्त थंय भोवमगाच्या भावानो आनी भयणीनो, साबत मनशा खातीर केल्लो आनी मनशाक साबत खातीर केल्लो न्ही. कोणें म्हणलें? जेजून. एलर्टात म्हण. ओके. जिवन जेजू क्रिस्त थंय भोवमगाच्या भावन आनी भयणीनो आनी मोगाळ भक्तिकानो, आयतार क्रिस्तांवांक एक विशिश्ट दीस न्ही गे? कितें म्हणटात तुमी? वय. आनी त्या दिसा आमी साबतचो दीस म्हणटा न्ही गे? आयतारा हॉलिडे या हॉलिडे? कणे म्हणटात? आयतारा हॉलिडे गे हॉलिडे? खंयचें करेक्ट? दोनी एक मात गुर्तू ना फादर. भगवंत पवित्र रजेचो दीस न्ही तो. त्या देखून आमकां सर्वांक साबतचो दीस आयतार क्रिस्तांक विशिश्ट दीस जावन आसा तो. देवाची विचमिता वाखाणूंक ताका ओगलीक पटोवच्या खातीर अमानत कर्ण दवरलो दीस आम्हा सर्वांक जावन आसा. आनी ह्या दिसा आमचो वावर कुशीक दवरन. फाटल्या 6 दिसांनी आमी वावर करता. सोमार शनिवार म्हणसर एक दीस कुडीक थोडो विशय घेवच्या खातीर मागण्यान तशेंच देवाच्या आनी पेल्यांच्या मोगांत चडीत वेळ करसूंक आपणे दिता. मोगाळ भावा भयणीनो, हप्ताचे 6 दिसांनी मनीस काम करता. काम करचे मात. आनी तो 7वो दीस येताना आयतार साबत दीस आमकां एक कितें इल्लो भाग्यवंत दीस. इल्लें कामाक इल्लें काल करचें, इल्लें रेस्ट करचें न्ही गे? त्या दीस बरी न्हीद काडची. आयतार पाद्रपान सांगलें भाग्यवंतपण सांबाळा म्हण. तातूंत आमी कितें करता? आयतारा रजा मेळटाना तो संतोश पावता न्ही गे? हप्त्याक एक दीस आमकां मेळचो. देखून थोड्यांक त्या दिसा हेरांनी उपात्र करूंक नजो. उपात्र केल्या जाल्यार त्या दिसा तो दिसूच पाड जावचो. खंयचेंय काम तांकां दिवंक नजो. कित्याक? तांकां रजेचो दीस तो पवित्र दीस म्हणलें मनोभाव तांचे तें आसता. आयच्या शुभ परतेंत जेजूच्या सिसांनी शेतां मदल्यान वेताना तांकां कितेंय बगलें. तांणी ताका थोड्यो कणश्यो मोडल्यो न्ही गे? आनी हें पळोवन फरिसेव तांणी साबताचो कायदो मोडला म्हणलो. कोणाडे म्हणाले? जेजू लागीं ते म्हणाले. त्या देखून जेजून फरिसेवांक कायद्या प्रास मनीस व्हरतो आनी मनशा प्रास देव व्हरतो म्हणलें स्पश्ट करता. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, साबत मनशा खातीर केल्लो गे? साबत मनशा खातीर केल्लो गे? होय. साबत मनशां खातीर केल्लो न्ही. मनशांक साबता खातीर केल्लो न्ही. साबत मनशां खातीर केल्लो आनी मनशांक साबत खातीर न्ही म्हणलें स्पश्ट आमकां कळीत जाता. तर म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, अशें साबत दीस म्हणटा आसतना म्हाका एक उगडास आयलो. तो भाग्यवंत दीस एक घडीत तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. एका गांवांत एक नास्तीक आसलो. नास्तीक म्हळ्यार कोण? देवाक वळखना, देवाक पातयेना. तो एका भक्तिवंत पुंशदयेच्या एका मानेस्ताक मेळ्ळो वाटेर. ए बाबा, तूं पुंश येताय
आयतारा इगर्जीक येताय, शर्माव आयकताय. एका म्हयन्याचे तुवें आयकल्लें तें पवित्र वासाप शर्माव म्हाका सांग पळया म्हणालो. कोण? नास्तीक आपल्या भक्तिकांकडे. त्या पापया क्रिस्तान म्हळें, ना म्हाका उडास ना. तर तुजें मागणें, तें रजार, तुजें नवें तें करचें, तुजें पिशेपण म्हणालो, तक्षण रावय म्हणालो. वो भक्तीक चिंतूंक पडलो. इल्लो वेळ नियाळ केलो ताणें. ताजे उपरांत त्या नास्तिकाक म्हणालो, पळय बाबा, तूं सदां जेवताय तें खरें न्ही गी? तर गेल्या त्या मंगळारा तूं कितें जेवलोय तें सांग म्हाका म्हणालो. ह्या पापयाक उडास ना. नास्तीक म्हणालो, म्हाकाय उगडास ना. वो भक्तीक पळोवंक पडलो. तर मुखार कितेंच कांय नाका म्हणालो. भक्तीक आपल्या नास्तिकाक. तें कशें जावचें गी म्हणालो नास्तीक. हांवें केल्यार मात चीयेत म्हणालो. आतां हांव मरण जाल्यार त्या देखून जें कितें तूं खाताय पळय तें तुज्या कुडीच जीव जाता. आनी तशेंच हांव एक क्रिस्तांव जावन भगेंतपणाच्या दिसा, साबत दिसा, मागण्या वेळार मागणें करन मिसेच्या बलिदानां भेटोवन हांव जेजूक शेवतां पळय तें म्हजें क्रिस्तांव जिवीत जाता म्हणालो. त्या नास्तीक मनशाक आमचो भक्तीक पुणशेतायेचो. वैमगाळ भाव भयणीनो, आयतार सोंत भगेंतपणी सांबाळूंक एक कायदो न्ही. आनी ते उर्बेन आमी जिवाळ करूंक आमचो कायदो. आनी आपण दिता आसतना आमी सर्वांनी ताका मोगान स्विकार करी जाय. आयच्या शुभ वर्तेंत आमी आयकलें की फारिसेव भोव अशीर मानोवपाचे तांची चिंता पयलें इंगडच. समाजाच्यो रुली रेग्यो भोव नाजुक्यान ते पाळटाले. हाज्या रुली रेगले नांवान दुबळे धाकट्यांक ते कश्ट जाले. कित्याक हे फारिसेवांक साबतचो नीज अर्थ समजनातलो. हें समजोंक तांकां कश्ट. आनी जेजू म्हणटा आयच्या शुभ वर्तेंत, साबत मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबत खातीर न्ही मोगाळ भाव भयणीनो. आनी हे स्पश्ट रितीन आयच्या शुभ वर्तेन आमी आयकलें. दुबळ्यांक, पिडेस्तांक, गतदानांतल्यांक आनी निराधारांक ताचे गरजेच्या प्रमाणे पावज जाल्ली करणी निसाय की देवाक मानवता भगवंत दिसा आमी करता. तर जर आमच्यो रुली रेगलो मनशां खातीर आमी मेळटा, मनीस रुली आनी कायद्या खातीर जियेता जाल्यार कांय ताळ पडना. देखून मनशांक भुकयतना जेवण जाय. देवाचो कायदो मोडनो म्हणून न्ही, देवाक अकमान जावन सोय म्हणलें न्ही जेजू सांगता. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, भगवंत दिसा पवित्र सभेक ताजो म्हणल्यो रुली रेगळ्यो आसात. देवाचे उपादेश आमी पळटा वता. ताजे सांगात इगर्जेचे 5 उपादेश आसात. आमकां थोडे रूल आनी रेगल्योय आसात. त्या देखून बरेपण आडकोळशाक तसल्यो रिवाजो जेजू खंडन करता आनी जेजू मोडटा. फकत मीस मागणे परो हेरांक कुमो करूंक गरज ना. हांवें खुमसार जावन बक्षणे मागल्या पुरो म्हूण हांव चिंतीत जाल्यार हे दुखेल्ल्या म्हज्या भावा भयणीक बक्षूंक हांव तयार ना जातलेर तर ह्या रुली रेगल्याक प्रास मोग, बक्षणे, काकोळटू आनी संगतीक चड मोल आसा आमच्या समाजेंत. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें देव कितें पळयता तें बरें दिसता न्ही. मनीस चिंता तशें देव चिंतिना. आमी थोडे फडें मस्त बसले की डे ड्रीम म्हणटा. दिसा बसल्या आमची मोत चंचल जावन आसा. आनी ह्या वखदा मोगाळ भाव भयणीनो, सबारान चिंतचें आसा. आयतार सोंत भगेंतपणी हांव सांबाळटा गे म्हणलें. सबार जाणांनी बरें करचे अवकाश सोदतात आनी थोडे बरें करून निभास सोदतात आनी थोडे चुकोवन घेवंक निभास सोदतात.
आणि थोडे समाजाचे बरे केल्ल्यांक शिक्षा दिवंक दी भासवतात. आणि आयच्या ह्या शुभ परतेन परीस जावं खंडन केल्ले एक उदाहरण तुमच्या मुखार हांवें दवरलें. शास्त्री आनी फरीसी बोमगाळ भाव भयणीनो, जेजून बरें करतना ताका शिक्षा दिवंक न्ही भासवताले. जेजू खंयच्या हातान शिरकून घालचें गे म्हण ते पळोवन आसले, राखून आसले. बोमगाळ भाव भयणीनो, आमच्याय जिवितांत आमच्याय जिणेंत सबार पोटी अशेंच घडटा. आमच्या मलगड्याच्या पिडेस्ता सारकें जतन घेनासतना जर आमी मिसाक आनी ह्या खंयच्या कार्यक्रमाक वचून तांकां ती मांद्रेर सोडल्यार आमची रेतेर जाता गे. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो, मलगड्यांक ह्या पिडेस्तांक आमी जतन करन थंयच आमी मागलें जाल्यार एक आपुरबायची तर आमची जावंक पावता. थोडे वेळ आमी चिंतचें तांकां देव पळयतलो म्हूण. वय खंडीत देव पळयता, रसलो देव कोणाक सोण घालिना. बगार मोगाळ भाव भयणीनो, आमी चडीत वेळ करचूंक आसा. बगेनपणाच्या दिसा आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आमकां उलो दिता आसतना देवाक पळयतलो म्हूण सोणवेची वाचपी एक न्हय तें. त्या देखून ह्या मनशांक पवित्र वचपाचें वांजेलांतले मातेव 28:20 तांणी घट्ट मोतीन धरला. कितें म्हळ्यार थंय जेजू सांगता, हांव सदांच संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगत आसतलो म्हणून. तांकां भारी भरोस आसा त्या उतरा वयर. त्या देखून ती बिंदास्त आसतात. मोगाळ भाव भयणीनो, पूण तांची सेवा केल्ल्या वरवीं देव आमचे ती सेवाचो एक वर्ती रेथेर जावंक पावता, वरचे मागणे जावंक पावता आनी आमचें जिवीत परिवर्तन करूंक देवा शकता. आनी अशें देव आशिर्वादान आमकां भरता. मोगाळ भाव भयणीनो, चलत्या जिवितांत हे कायदे रुली रेगलो कशें समजून की म्हणलें हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. थोडे पटीन आयताराक मिसायेचो कायदो आसा तें खंडीत. त्या देखून कायद्याचे मीस भेटोवंक आमी इगर्जीक वेता. मिसाक येवन म्हज्या जाग्यार बसून म्हज्या राटावळींनी बुडोवन कान उक्ते दवरून तोंड बंद करून दवरून मिसान पात्र घेनासतना कायदे पडल्या बरी जाता गे म्हणले सवाल आज तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशयतां. दुसरें, गळ्यांत कुरीस घालून क्रिस्तांव म्हूण समाजेंत भोंवत तर जिणेंत क्रिस्ताचें जिवीतच नातलें. जिवीत नातल्ल्या बरी कायदे पाळिनातल्या बरी शेत दर बोमगाळ भाव भयणीनो, तो क्रिस्तांव म्हूण येत की. कुटुंबाच्या सांद्यांक मदें बोगसाणें, ताचे थंय हुस्को, तांचे थंय तो हुस्को आसचो, तांचे थंय अशें सोडदोड नासतना जिवे सरत तर ताचे थंय दयाळ्याची करणी, ताचे थंय कालतेपण ना तर आमी साक्ष जावंक शकता गी. तर ह्या बगेनपणाच्या दिसा आमी करचो तो वावर, आमी करचें तें मागणें, आमी घेवचे ते पवित्र मेसाच्या बलिदाना पात घेवचे तर जर म्हज्या रितीक, म्हज्या रुली रेगड्याक, जर म्हज्या जिविताक ताळ पडटा तर मोगाळ भाव भयणीनो, हो साबत दीस आमकां सर्वांक एक वर्तो जावन आसा. हो भगवंत दीस आमकां हो वर्तो जावन परिवर्तन जाता. तर आमकां आनी देव समजतांक म्हणल्या बरी आमी चेला मोगाळ भाव भयणीनो, तो दीस तसोच जावंक उरता. तर आस ह्या नवेनान आमी हांगासर येवन साबत दीस पगेनपणी पाळोवंक आस जेजू क्रिस्त आमकां उलो दिता. तर खंडीत आमी ल्हाना तशें व्हडा ह्या पवित्र मंदिरान आमी हांगासर आसतना एक आयचार एक आपुरबायचो एक साबत दीस जावन आसतना आमचे कालतेपणी आमी दिवचो तो मान गौरव आमी दिवन आनी भगवंतपणाचे पावड पावोवंक जाय इतली कृपा आमी जोडून घेवया. आमेन.